Praise the Lord. Hallelujah. Argan tuka sumiyan Jesu. Hoglap tuka sumiyan Jesu. मोगाच्या भाव भयणीनो आता आमी हो संदेश पवित्र सल्ल्यातावन आयकोंक वेतेले हांव. हो संदेश आयकल्ल्या तुमकां हर एकल्यांक देव बरी भलायकी मोती शांती समाधान आनी आशीर्वाद दिवनी म्हूण हांव मागतां. हो संदेश आयकतना तुमचे थंय देवाची कृपा बेसांव आनी भलायकी वळोवन दी म्हूण मागतां. तुमचे कान तुमचे मन ह्या संदेशाक समर्पण तुमी मागया. बापा तुका अर्गांनी होगळाप दिता. ह्या भुरग्यांचेर तुजे आशीर्वाद देवोन येवं दी. हो संदेश आयकुच्या हर एकल्या थंय नवें सांव घडोवन दी. तुज्या नांवान तुज्या उतरान तुज्या रक्ताचे सत्यान हांव मागतां. आयचो संदेश मातेवाच्या वांजेलांत हांव हांवें घेतला. मातेवाचो वांजेल 5वो अध्याय ओळो 23 आनी 26 अशी म्हणटा. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेताना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोडू. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा. उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय. दोळ्याक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां तुका वायट करतल्याक आड रावनाका. अशें सांगलें तुमी आयकलां. तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मनाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगतां तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्यां पासत मागा. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. बोगसाणें देवाचें देणें. बोक्षिनांतलें मन गूण जायनातली पिडा. बोगसाणें देवाचें देणें. बोक्षिनांतलें मन गूण जायनातली पिडा. साबार जाणांनी सांगचें हांवें आयकलां. फादर, आय कॅन फॉरगिव बट आय कांट फॉरगेट. बापा नो हांव बोक्षितां पूण म्हाका विसरोंक जायना. तशें सांगून आमी निसरोन काणयो की जायना. आज साबार जाणां पिडेस्त जावंक कारण, आज साबार कश्टांनी आसूंक कारण तांचें बोक्षिनांतलें मन. पवित्र सल्लो आमकां सांगता. जुआंचें पयलें पत्र 3रो अध्याय ओळ 15. जो कोण आपल्या भावाक द्वेशिता तो एक कुनिगार, इज अ मर्डरर. जो कोण आपल्या भावाक भयणीक कुटुंबाच्यांक द्वेशिता तो एक कुनिगार. जुआंचें पयलें पत्र 2रो अध्याय ओळ 9 ते 11 पर्यंत आमकां अशें म्हणटा. तूं उजवाडांत आसा म्हणून तुज्या भावाक द्वेशिताय जाल्यार तूं आनीक एक काळोखांत आसाय, काळोखांत चलताय, काळोखांत तूं दांटोन पडताय आनी काळोख तुका कुरडे केल्ल्या निमती तूं खंय वेताय तें तूं नेणाय. साबार जण हागे भितर दवरून बसल्यांत, राग दवरून बसल्यांत. फादर म्हाका बोगसूंक जायना, म्हज्या पतीक बोगसूंक जायना, म्हज्या पत्नीक बोगसूंक जायना, भुरग्यांक बोगसूंक जायना, म्हज्या मम्मीक बोगसूंक जायना, म्हज्या डॅडीक बोगसूंक जायना. पूण आमी बोगशी जैस. थोडे थंय एक कॅरेक्टर आसता, रिवेंज, प्रतिकार काणयोचे, फरीकपण काणयोचे. म्हाका एक दीस येतलो हांव पळयतां. तो दीस येवचे पयलें टिकेट काणवेन एकच वयर येतलोय ना आस्पत्रेक एडमीट जातलोय. बायबल आमकां सांगता सिराकाचो ग्रंथ 27:30 क्रोध आनी हागे दोनी वस्तू नसच्यो पूण पातकी ताका वेंगता. वय परीकपण घेतल्यांचेर सर्वेस्पर परीकपण घेतलो. ताच्या पातकांचें लेख तो दवरता. तुज्या पेल्यान केल्लो अन्याय तूं बोगशी थवळ तूं मागणें करतना देव तुका बोगशितलो. निमाण्या वस्तूचो उगडास कर. निमाण्या वस्तूचो उगडास कर. तूं मरतलोय आनी तूं कुसतलोय म्हणलें चिंत आनी हागेंपण सोड. मोर्न येमकोंड जडती निमाण्या वस्तू पूण मोर्न आमकां सकाळांक आसात. केदाळा खंयच्या दिसा म्हण आमकां गुर्तू ना. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हणलो उगडास दवर.
मनशाचें मोरणूक 16 वरां दवरयेत खंय ताजे उपरांत कुसता आनी किडयो खावंक धरतात. ताजी गाण सोसूं जायना, खंयच्याची गाण सोशयत मोड्याची न्ही. जिवंत आसतना म्हणटात फादर फ्रँकलिन केदाळा येता, ब्रदर जॉर्ज केदाळा येता, मेल्या उपरांत म्हणटात मोर्न केदाळा तांचे. जीव आसतना मात्र ह्या कुडीक एक नांव, मेल्या उपरांत भावानो भयणीनो हाका नांव ना. तर द्वेष हागे झगडें मोरनाक सामान. हागे पळोवन सोड, दुस्मानकाय सोड. जर तर तूं दुसऱ्यांचे हागे पळोवन दुस्मानकाय भितर दवरून देवा कडेन वचून तूं नाटक करूंक जाता गी. देवा म्हजी पातकां बक्षी, ताका आमच्या बापा म्हणल्या मागण्यांत आमी मागता. जशें आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस. आमचेर चुकलेल्यांक आमी बक्षिना, आमची पातकां बोगसूंची नात. आमचे पातकां बोगसूंची नात. देवा कडेन हांवें आनी तुवें नाटक करूंक जायना, आमी बक्षी जईस. आमकां पळया, मनीस हा सडावत पिडेस्त जाता. एकलो वैज बरयता एस.आय. मॅक्सिमिलियन म्हणलो नन ऑफ द डिजीज म्हणल्यार ताच्या बुकांत अशें सांगता, मनशा पिडा नांकय पूण मनशाक येवची पिडा बक्षिनांतल्या मना दुवारी. आनी केदाळा पळया दोगांक झगडें जालें. झगडें जाता कितें जाता, फस्ट आमचें आंग उण जाता, कडटा. आमी म्हणटा म्हजें आंग कडटा, रगत उण जाता. आनी केदाळ आमी झगडें जाता, आमी दोग मारून पडल्या ना उलोवन पडल्या जाल्यार त्या मनशाक पयलें तो नॉर्मल आसलो अबनॉर्मल जाता. पयलें ताका टेन्शन सुरू जाता. टेन्शन आमकां सगळ्यांक धर्मार्थ मेळचें पेन्शन. 7 जाणां पेन्शन घेतात तुमी, गव्हर्मेंटान पेन्शन दी जंय म्हणना. टेन्शन आमचें पेन्शन. टेन्शन सुरू जाता. टेन्शन सुरू जाता, तकली पडापड सुरू जाता. तकली पडापड सुरू जातेच आमकां हांगे 2 ग्रंथी आसात खंय, त्यो आमकां जेवतना टेस्ट केदाळा द्वेष भितर आसा, टेस्ट स्टॉप जाता, रावून येता. आनी आमी कितें खाता तें वीक जाता काय. भितर गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम, पडका आनी पुरो सुरू जाता. पुरो दुखी, कुडी भितर दुखी. वैजा कडेन जावता, वैजा म्हाका न्हीद पडना, टॅबलेट दिता न्हिदयेची, न्हिदयेच्यो गुळयो दितात, त्या गुळयांक न्हीद पडटा, तांकां न्हीद पडना. आनी थोड्यांनी वचून सांगचें वैजा म्हाका सगळें हांग दूख. वैज म्हणटा टेस्ट करना, खंय दूख तुका लॉकेट कर. हाका लॉकेट करूंक जायना दूख, ती दूख भितरल्यान धांवता डॉक्टरा, खंय धांवता कित्याक एकल्याक गुत्तू. आमी पळयता अशें मनीस आज पिडेस्त जाला, पिडेस्त जाला. आज कितलीशी आदीं कशें आसलें म्हळ्यार बापायकी एकच हॉस्पिटल, आवयकी एकच हॉस्पिटल, आमी 7 जाणां भुरगीं आसले, आमकां सगळ्यांक एकच हॉस्पिटल. पण आतां तशें न्ही. आतां बापायक एक हॉस्पिटल, आवयक आनी एक हॉस्पिटल, भुरग्यांक मागीर एक हॉस्पिटल, आनी नाकाक एक डॉक्टर, पाटीक एक डॉक्टर, शिरांक एक डॉक्टर, हाडांक एक डॉक्टर. हे डॉक्टर एक्टर जाल्यात. व्हडल्यो व्हडल्यो आस्पत्र्यां भितर कशें कळना, रिगले उपरांत भायर येवचें कशें कळना. 100 टेस्टां, त्या टेस्टाक ना रेस्टां. तुका पुरो स्कॅनिंग मिशनान घालून ब्लड टेस्ट, युरीन टेस्ट आसले, पुरो टेस्ट केल्या उपरांत म्हणटा हळें तुवें शुगर आसा, शुगर फॅक्टरी सुरू जाल्या, तुका शुगर कांय नाका न्ही, आनी कितें पुरो चाप्पे. आनी सॉल्ट, तूं बीपी आसा, सॉल्ट कांय नाका, गोडशें कांय नाका, तिखशें कांय नाका, भाजलें कांय नाका, कोलेस्ट्रॉल सुरू जाला, डालडा कांय नाका, आनी कांय तेलाचें कांय नाका, तुपाचें कांय नाका, आनी कांय माती खायची की शेण खायची. हांव एका ग्रेस्त मनशाच्या घरा गेल्लो. कोरोडांनी आस्त आसा, बायल राजकीयत आसा, पूत MBBS डॉक्टर, धू इंजिनियर. 1 ग्लास रागी माल्ट, 1 प्लेट टॅबलेट म्हाका जेवणाक आपयलां, खरी एक दवरलां, ताका खावंक तोंड ना. पाप कितें करतलो, कोरोडांनी पयशे आसात पूण खावंक तोंड ना, ताची स्थिती. आमी सांगलें कितें जालां, तो म्हणलो म्हाका मस्त कॉम्प्लिकेशन प्रॉब्लेम्स आसात. मॉर्निंग ताजें ब्रेकफास्ट रागी माल्ट, आफ्टरनून लंच रागी माल्ट एंड टॅबलेट, इवनिंग डिनर रागी माल्ट एंड टॅबलेट. माय फॅमिली इज अ टॅबलेट फॅमिली. पयलें डिसोजा फॅमिली, फर्नांडीस फॅमिली, क्वाड्रस फॅमिली, पुरो फॅमिली, आतां पुरो टॅबलेट फॅमिली जाल्यात. तुमी हातचें पळयल्यार तुमच्या फॅमिली तशेंच जाल्यात कोण आमी दिसता म्हाका. मोगाच्या भाव भयणीनो, तांतू धांवन आमी भायर येयजय जाल्यार आमी द्वेष सोडी जाय, हागे सोडी जाय. कितलो द्वेष की पळयल्यार हांवें पळयलां थोड्या कुटुंबांनी एका वाट्या खातीर झगडे. हांव मेल्यारय तांच्या घरा वचना, वो मेल्यार हेमखोंडा गेल्यार तांच्या घरा वचनाय. आनी हांकां मात्र द्वेष न्हय, हांच्या कुंकडांक, माजरांक, पेट्यांक, हांच्या कुंकोड सुकोवन म्हण त्या कांपौंडाक गेल्यार फाटीं हाडां मात्र मेळची. सुकोवन हांचो नारळ तांच्या कांपौंडाक पडल्यार दिसल्यार सोण्णां मात्र येतात. सुकोवन म्हणी कितें सोडूना, ही गोरवां जनवरां कितलीं बली जाल्यांक हांच्या द्वेशा खातीर देवाक लागून. भुरग्यांकी द्वेश, द्वेष ಸೈತಾನಸು ನೋವ ವೇಸ್. ದ್ವೇಷ ಸೈತಾನನ ಹೊಸ ವೇಷ. ನಮ್ಮನ್ನು ಕೊಲ್ಲುತ್ತೆ ಪ್ರತಿ ನಿಮಿಷ ನಿಮಿಷ. आमकां हरिये घडये आमकां लगड काडटा हो द्वेष. ह्या द्वेषांत सुटका आमकां कोणें जोड दिली?
ह्या संसारांत खंयच्याय धर्मांनी जावंक पुरो, ह्या संसारांत खंयच्याय बुकांनी जावंक पुरो, हें बरोवंक ना. पूण ह्या हाग्यातावन ह्या वस्त्रातावन आमकां सुटका दिल्या जाल्यार जेजून मात्र प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू थंय मात्र आमी पळोवं येता तें बोगसाणें, आनी कोण जेजू थंय येता ताका बोगसाणें लाभता. जेजू कोणाचोच द्वेश करिना, तो सगळ्यांचो मोग करता. त्या खातीर जेजू म्हणा लागलो, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा. वायट करतल्याक आड रावन, वायटाक वायट न्हय बऱ्या वरी वायटाचो पाडाव कर. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण म्हाका फोन कर म्हणा लागलें, फादर आमकां आनी लक्षिल्या घरच्यांक केदाळे झगडें कितें म्हळ्यार उदकाक टॅपाक. ते म्हणूंक लागले, फादर नाका जाल्ल्यो गाळी पुरो उलयता फादर, म्हज्या बापाय वयर हांव वयर कितें कितें पुरो पस्ट गाळी उलयता फादर. तिचें तोंड एक बंद जावंक मागणें करा फादर. हांवें म्हळ्यार पेविकॉल जावन बसला म्हज्या मागण्यान, तिचें तोंड बंद करूंक. हांवें सांगलें, बाये तुवें कांय उलोवं नाय गी. हांवें किल्लें उलयलें फादर. थोडीं आसात भगवंता म्हण चिंतात, पयलें झगडटात मागीर येतात. हांवें म्हळें, बाये तूं तिच्या खातीर माग. तिका राग तकलेक सोडलो. ती म्हणूंक लागली, कितें फादर तुमकां मागणें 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 आमकां हांगा झगडे. हांवें म्हळें, बाय तूं जेजूचो मोग करताय की सैतानाचो मोग करताय. ती म्हणूंक लागली, जेजू म्हळ्यार मस्त मोग फादर म्हाका. जेजू म्हळ्यार मस्त मोग गी. तरी तोच जेजू कितें सांगता पळय वास म्हळें. बायबल काडलो तिणें. मातेव एवांजेल 5 अध्याय 40:3 40:4 अशें सांगलें तुमी आयकलां. तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मनाचो द्वेश कर. पूण हांव तुमकां सांगता, तुज्या दुस्मनाचो मोग करा, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा आनी तुमकां दग दितल्या पासत मागा. हांवें म्हळें, तुज्या दुस्मनाचो मोग कर, दग दितल्या खातीर माग, आनी अशें तुमच्या सर्गीच्या बापाची भुरगीं जातल्यात. हांव आनी तूं केदाळा देवाच्या आमच्या बापाची भुरगीं जातले. हांव दुस्मनाचो मोग करतना दग दितल्या खातीर मागतना. ती म्हणा लागली, अशें बरोवन आसा की फादर बायबलांत. हांवें म्हळें, बाय तशें बरोवन आसा बायबलांत. साबार जाणां कडेन बायबल आसा, बायबलांत कितें बरोवन आसा म्हण तांकां गुत्तू ना. तांचोच बायबल बरोवन आनी आसात. हांवें म्हळें, कितें करी जाय म्हण विचारलें. हांवें म्हळें, आज तावन तूं तेर्स म्हणटना दिंडी घाल आनी 10 नामान मुरयो त्या व्यक्ती खातीर माग. जेजू सांगला, दग दिते खातीर माग, बऱ्या मनान माग, तिचेर आशिर्वाद देवन येवंक माग, बेसांव देवन येवंक माग. आनी 6 म्हयन्या उपरांत ती म्हाका फोन करता, कितें तिच्या दुये खातीर मागोवंक कितें फोन केलें तिणें. ती म्हणा लागली, फादर आतां आमी बारी राजीन आसा फादर. तांगेर पत्राडे गेल्यार आमगेर आनी दितात फादर, तांगेर पातोळे गेल्यार आमगेर येतात फादर. पळया, मागण्या वरवीं झगडें पयस करियत. मागणें व्हडलें बोळ, बोगसाणे बरीत मागणें. ताका जेजू म्हणा लागलो, मार्काचो एवांजेल 11 अध्याय 26 ओळू, तुमी मागण्याक रावतना कितें जक्कड मागता तें तुमकां मेळना म्हण चिंता, पूण तुमी कोणा वयर द्वेश आसा जाल्यार बोगशिया. जेजून कितें केलें आमी पळयता. लुकाचो एवांजेल 6 अध्यायांत जेजू म्हणा लागलो, परत ही शिकवण सांगून तो अशें सांगूंक लागलो. लुकाचो एवांजेल 6 अध्याय ओळू 27. पूण म्हाका काम दितल्या तुमकां हांव सांगता, तुमच्या दुस्मनाचो मोग करा, तुमकां द्वेशितल्यांक बरें करा, तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया, तुमची निंदा करतले पासत मागा. दुस्मनाचो मोग, द्वेशितल्यांक बरें, शिरापतल्यांक आशिर्वाद, निंदा करतले पासत मागा. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूची वाटच दुसरी. ह्या बोगसाण्याद्वारे वायटाचो आमी पाडाव करूंक जाय. वायटाक वायट केल्ले कोणी ह्या संवसारांत, ताकाच कोण तालवार खाण गेला, तालवारांत मोरते आसात. कोण जर तर हागे खाण घेवन आसा, भितर ताणें गोबरांतल्या इंगळ्या बरी इंगळो दवर खाण्यान आसा, ताजें नास हाडटा. ह्या बोगसाण्याक आमकां आदर्श जावन आसा जेजू. जेजू आमकां सांगता, जर तूं वेदी मुखार वेतना, काणीक भेटोंक वेतना, तुज्या दुस्मनांक देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणी भेटोंक येता, तुज्या भावाक तुजे विरोध काय आसा म्हूण तुका उगडास येत, तर ती तुजी काणीक थंयच सोडू, वेदी मुखार सोडू, पयलें वच आनी भावा कडेन राजी जा. जर तर तूं इगर्जी घेताय, मिसा घेताय, बलिदाना घेताय, जर तर तुज्या भावाक तुज्या भयणी तुजे राग आसा जाल्यार तुजी काणीक थंयच सोडू. आमी सांगचें आसा, ती उलयना न्ही गे फादर, ती येवन उलोव दीत, म्हाका कांय ना. जेजू म्हणटा, ती उलयना जाल्यार तूं वचून उलय, तूं वचून तांचो मोग कर. बायबल आमकां सांगता, जेजून कितें सांगलें तें जेजून केलें. जर तर तुमी म्हणूंक पुरो, फादर हांव बक्षिना, हांव मिसा घेता, कुमगार घालता, कितें जाता?
पौलू आमकां सांगता पहिल्या कोरिंथीकांरा बरयल्या पत्रांत 11व्या अध्यायांत 23व्या वळीन सांगता, मीच बायबलान बरोवन आसा. तो म्हणटा हांवें कितें सोमिया लागचें घेतलां तें तुमकां हांवें सांगून दिलां. सोमिया जेजून तो पराधीन जालो त्या रातीन ताणें उंडो घेतलो. दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ही म्हजी कोडू, हे म्हज्या उगडासाक करा. तशेंच ताणें काल्स घेतली आनी म्हणूंक लागलो ही म्हज्या रक्तान तिरकेल्लो नवो सल्लो, जितले बोटी ती तुमी पियेता तितले बोटी म्हज्या उगडासाक करा. सोमी येसर तुमी ताजें मरण ताजें पुनर्जीवन म्हण परगट करतले. ताका आमी म्हणटा हांव बाबर तसो बूट परगट हे म्हणटना सोमियान जेजू तुजें मरण आमी परगटता, तुजें पुनर्जीवनपण आमी समारंभता, तुजें पुनर येण्याक आमी राखोन आसा. एवरी युकॅरिस्ट इज एन होप, बरवसो जावन आसा. आनी सांगता तो पहिल्या कोरिंथीकांरा बरयल्या पत्रांत 11व्या अध्यायांत ओळू 27 अशें म्हणटा, जो कोण फावो नासतना उंडो खाता, इफ यू रिसीव जीसस विथ एन अनवर्दी मॅनर, याराद्रू अयोग्यವಾಗಿ फावो नासतना म्हणल्यार अर्थ कितें? एकलो फावो नासतना म्हळ्यार हागें दवर न्हू, झगडें दवर न्हू, मोसोर दवर न्हू, राग दवर न्हू. या फावो नासतना म्हळ्यार कितें? अनैतीकपणान पक्का बली जावन, पियोवणे बिडी सिगरेटी बली जावन तो उंडो घेता. तो सोम्याक विरोध गुन्यांवकार जाता, सोम्याच्या कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. ताजे जजमेंट तोच तूं हाडून येता. मुखार सुद्दां पाऊल सांगता त्याच खातीर तुमी अस्कत जाल्यात, विकनेस. त्याच खातीर तुमी पिडेस्त जाल्यात, यू आर सिक. त्याच खातीर तुमी मरण पावल्यात, यू आर डेड. समाधान ना तें डेथ. डेड म्हळ्यार मरण समाधी गेल्यात म्हळ्यार अर्थ नाही. तशें जाल्यार गायते आसले पवित्र तांबाचे स्वताक आमी येता आसले. हांव जिवंत आसतना समाधान आसतना जिवचेंच मरण जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, फावो नासतना उंडो घेतल्यार ट्रॅफिक रूल सगळ्यांक एकच, तुमकां आनी म्हाकाय. हांव पाद्र्याक म्हणून रस्ते मदें गेल्यार कितें जाता? व्हेकल मारल्यार हांव थंय स्पॉट डेथ जाता. आज म्हणटात पाद्र्याक केदाळ येता, फाल्यां केदाळ मोर्न केदाळ म्हणटात. जर तर हांवें हागें दवर न्हू, म्हज्या लोकांचेर म्हज्या वडिलांचेर हागें दवर न्हू, मोसोर दवरून जर उंडो कांय जाल्यार 32 प्रायर म्हाका फर्स्ट बीपी सुरू जाता, 33 हार्ट प्रॉब्लेम सुरू जाता, 34 शुगर सुरू जावन सेकंड हार्ट अटॅक जावन वयर गेल्यार गेलो, उरल्यार उरलो. कित्याक आमी पिडेस्त जायचे? बुक्षिनातले मौन गूण जायनातली पिडा. आज जर तर म्हजे थंय बक्षिनातले मौन आसा गी, आसा जाल्यार तातूंत आमी सुडका जोडूंक पळय जाय. म्हाका एक गट नोडाच येता. आमचो जुआंव पावल दुसरो ताका लगड काडून 1981 ताका शूट केल्लें. मोहम्मद अली आक्का म्हणल्यार तरणाट्यान 23 इयर्स ऑफ एज तरणाटो. घडये भितर खिणा भितर पापसे रक्ताच्या कोणान पडलो. लोक सक्कड पापा वेटू लाव यू तुमकां मोग करता म्हणटले सक्कड हात बोब रडा लागलो कितें जालें गे म्हणून. 16 वरांचे शस्त्रचिकित्सा ऑपरेशन जाल्या उपरांत पापसाहेब वांसून उरले उपरांत विचारलें म्हाका मारलेलो व्यक्ती काय आसा, ताका दर जैलान घाला. हो म्हणा लागलो ताका हांवें पळय जाय. आनी पापसाहेब ताका भेटोंक गेलो. हे म्हणू लागले ताका आमी शिक्षा दिता. हांव तें व्हडना, म्हाका ताका पळय जाय. जायत पापसाहेबच्या आज्ञा ताका जैलाक गेलो. भितरल्या रुमान ताका फिशार केल्लो आनी थंय पापसाहेब सेक्युरिटी सांगूंक लागलो तुम्ही हांगाच रावा, हांव वचून एकलोच म्हणून. ते म्हणूंक लागले ना, तुम्ही एकलोच गेले तर तुमकां लगड काडूंक आसात. तो म्हणूंक लागलो आय एम रेस्पॉन्सिबल फॉर माय लायफ. तो भितर गेलो. मोहम्मद अली आक्का तकली सकयल घालून बसून आसलो. आनी बसून आसतना आमी पळयता पापसाहेब थंय वचून दोनी बोवळ्यांक धरून उखललो, ताका पटलून धरी लागलो आनी किस दी म्हणूंक लागलो मोहम्मद अली आक्का आय लव यू, आय हॅव फॉरगिवन यू. हांव तुजो बोग करता, हांवें तुका बोगशिलां. पापसाहेबान दिल्लें बोगसाणें 1981 1991 2001 25 इयर्स 24 इयर्स तो वांसून उरलो. बोगसाणें लांब आऊक दिता. जेजून आमकां कितें शिकयलां गी? पवित्र सल्लो सांगता जेजून तें पाळलें. निमाणें जेवणार जेजू बसलो. देखून तूं वेदी मुखार येतना 12 जाण सीस आसले. जुदासाक जेजू वयर राग आसलो, जेजूक जुदास वयर राग नातलो. जेजून कितें केलें? तें बली भेटोवचे पयलें, कालवर पर्यंत मोरोगेच्या पयलें ताणें हर एकल्यांचे जेजून आपल्या सिसांचो मोग केलो अखेर पर्यंत. ताका आमी गायता निमाण्या ब्रेस्तारा जेजून आपल्या सिसांचो मोग केलो अखेर पर्यंत, मेजार ताव लुटून घेतलो तुवालो आपल्या हातान, दुंक लागलो पांय सिसांचे आपल्या सातान. हातान पांय दुंक लागलो तो. आनी कितें करी लागलो? पांय दुंक उमेद लागलो. जुदासा लागीं गेलो. जुदासा ताणें बोगशिलें. जुदासाच्या दोळ्यान दोळे दवरून तो पळोवन म्हणा लागलो जुडास आय लव यू. जुडास म्हणा लागलो तुजो मोग करून काड नोडे, आय हेट यू. ताणें जेजूचो मोग करूंक ना. बायबलान कितलीशीं गटांनी यू टर्न जाल्यांत. देव अब्राम असो, इजाक असो, जकब असो, एसाव असो जाय आसलो. राहाब म्हणली कलवंत स्त्री सलवासावाच्या योजना पोंदा आयल्या. आनी हर एक गटांत आकाय एक अवकाश आसलो पूण ताणें अवकाश वगडायलो.
आनी जेजू पळय निमाणे कुर्सार घालो त्या कुर्सार ताका केले केबडायो तो 12 ताका मारले त्या कोड्यांचे मार ताका तिंपी ताचेर उडयलेली हर एका रितीन एका मनशा कितली हिंसा दिवंक जाता तितली हिंसा दिली आमकां हिंसा दितना आमी शिराप घालता तूं नाच जावन वचूं तुजें पोत नाच भुरगीं नाचत वचून काणयेन ती पळयतात तुमी सिनेमान ती पळयतात शिराप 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 पूण जेजूच्या तोंडान हांव शिराप येवना आशिर्वाद कुर्सार ताका हाताक किडे मारले ताच्या पांयांक किडे मारले पूण ताच्या काळजाक किडे मारूंक कोणा वरवीं जावंक ना तो म्हणा लागलो बापा ते कितें करतात ते नेणान तांकां बक्षी फादर फॉरगिव्ह देम दे डू नॉट नो व्हॉट दे आर डुईंग That is the greatest blessing of Jesus. त्या खातीर आज हांव आनी तूं फावो ते बरी उंडो घेतल्यारच जीवन आसा जाल्यार जेजूचे मागणे आमी तोडो करचो नाका आमी बक्षिया कोणा कडेन उलयूं नागी उलोवचो निर्धार घेवया राजी जावया आनी क्रिस्ताचे साक्षी आमी जावया क्रिस्तान सगळ्यांक बक्षिलें अलेक्झांडर सगळो संवसार जिखोवन भायर सरलो 36 प्रायर डेंगी फिवर येवन मेलो नेपोलियन बरोवन म्हणा लागलो हांव आनी अलेक्झांडर सगळो संवसार जिखोवंक भायर सरलो पूण क्रिस्त ताच्या बोक्साने बरीत मोगान सगळो संवसार जिखलो मोगाच्या भाव भयणीनो तसो क्रिस्त आमकां आपणून दी एक घडीभर तुमच्या दोनी हात काळजाचेर दवरून तुमी मागया सोमया जेजू ह्या घडये हो संदेश आयकल्ल्या म्हज्या हर एका भावा भयणी खातीर हांव मागतां बोगसूंक जाय नासतना जेजू ते जाल्ले गायी काळजाचे गायी कुडीचे गायी ल्हानपणांत तावन आयलेले तांचे ते गायी तुज्या हाताक हांव समर्पण तुज्या गायान तांकां दूद नितळ कर जेजू तूं जुदासाच्या पांयां तळीन गेलोय आनी तुवें बक्षिलें तुजे वर्ती आमी न्हय जेजू कोणें म्हाका दुखयलां गे कोणें म्हाका फाटल्यान सुरी घाल्या गे कोणें म्हजें नांव पाड केलां गे कोणें म्हाका विबाड केलां गे तांच्या सगळ्यांक बक्षूंची कृपा दी जेजू कोणा सगळ्यांक हांवें बक्षी जाय गे तांकां हांवें बक्षूंची कृपा दी जेजू म्हाका नवी रचना कर जेजू सुरेश्वर बापा गणित का कुळदारा तुझ्या नांवान तुज्या उतरान बक्षिनांतल्या मना दवरी आयलेली सर पिडा आतां बक्षितान भुरग्यांक गुण करची कृपा मेळों दी बक्षांची कृपा तांचे ते देव नेवं दी पवित्र कृपेन तांकां बरो हर ये पिडा शेडा जेजू द्वेश वरवीं हागे वरवीं मोसा वरवीं आयलेली मोसरा वरवीं आयलेली तांच्या कुटुंबाचेर वेड गेलेली अंकर बांदपास सर तुटोवन म्हणून पोंद उडयता टच एव्हरी फॅमिली हील एव्हरी इंडिव्हिज्युअल जेजूच्या नांवान कृपा बक्षांची कृपा वळोवन दी भलायकी वळोवन दी कुडीची मोतीची आत्म्याची भलायकी वळोवन दी म्हूण हांव मागतां जेजूच्या नांवान हांव मागतां बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.